बिल्डर आसा तो डायरेक्ट सांगता दिसता अशें लोकांक की आमच्या फाटल्यान आमचे तुमी कांयच करूंक शकचे ना, आमच्या फाटल्यान सगळे मिनिस्टर्स आसात, सगळे जे पॉलिटिकल जी फोर्स आसा तो आमच्या फाटल्यान आसा, तुमी खंय चला आमचें कांयच जावंक शकपा ना. पण मतदारसंघान हे इल्लिगल इतल्यो गजाली चल्ल्या. थंयचो आमदार आसा तो दिपक ढवळीकर तो ओगी आसा. मडकय मतदारसंघान इतलें चल्लां, थंयचो आमदार आसा सुदीन ढवळीकर तो ओगी आसा. फोंडा मतदारसंघान चल्लां, थंयचो आमदार आसा लवू मामलेदार तो ओगी आसा. परत शिरोडा चल्लां, थंय कोण आमचो महादेव नायक तो ओगी आसा. जर हे ओगी आसा म्हणजे हेजो अर्थ असो दिसता की आमकां ते हांगा इन्वॉल्व आसतले. कायदो हाडूंक सोदता इल्लिगल स्ट्रक्चराचे जे म्हणजे रेग्युलरायज करपाचो. ताका लागून सरकारान आज लोकांक सांगलां की तुमी जाय तशी हांगा घेया, तुमी जाय तशी भरमसाट तुमी घरां बांद, कांयच तुमचें जावचें ना, सगळें आमी रेग्युलरायज करतले. आनी जर आतां टेम्पररी ऑर्डिनन्स बी काडून ते बिफोर इलेक्शन करूंक शकता तशें ते लोकांक सांगता, मॅसेज दिता. आनी आफ्टर तुमी आमकां निवडून दिया परत, मागीर आमी तो एक्ट धाडटा आनी तुमची खंय तुमची घरां आसूं, तुमची घरां स्ट्रक्चर्स आसता ती रेग्युलरायज जातली.